वेलकम टू माय चॅनल। आज हांव तिसऱ्याचें सुकें करता। तिसऱ्यो 2-3 उदकां निवळ धुवन घेतल्यात आनी अशे तरेन कल्लावून घेता। हांवें तिसऱ्यो सगल्यो ह्यो कल्लावून घेतल्यात आनी आतां हांव ह्यो आनी एकदां धुवन घेता। हांव ह्यो तिसऱ्याच्या काटान म्हणजे जे तिसऱ्याचें उदक मेळटा तितून हांव बऱ्यो ह्यो मुड्डोवन घेता। आनी अशे तरेन हांव ह्यो निवळ करून घेता। अशे तरेन तिसऱ्यो धुवन घेतल्यो जाल्यार तिसऱ्यान माती किंवा करपां आसल्यार सगळीं धुवन वतात। हें तिसऱ्याचें उदक भायर उडोवप न्ही, कारण हें खूब फ्लेवरफूल आसता। आतां हांव तिसऱ्याचें सुकें करपाक घेता। तोपान 2 चमचे तेल घालता। धाडावन घेतिल्ल्यो 5 ते 6 लसणीच्यो पाकळ्यो, हाफ इंच आल्याचो कुडको आनी 1 मिरसांग घालता। तेलार बऱ्यो तळसून घेता। 2 बारीक चिरून कांदे घालता। कांदो बरो 1 मिनीट तळसून घेवपाचो। कांदो तळशिलो म्हणटगीर तितून हांव 1 टोमाट कापून घालता। टोमाटूय हांव 1 मिनीट अशें बरें तळसून घेता। आतां तितून हांव तिसऱ्यो घालता आनी तिसऱ्यो बऱ्यो मिक्स करून घेता। थोडीशी हळद घालता। आतां ह्यो तिसऱ्यो हांव बऱ्यो शिजोवन घेता। हे पळयात, तिसऱ्यो बऱ्यो शिजल्ल्यो आसात। आतां हांव तितून अर्दो चमचो गरम मसालो घालता। थोडेशें मीठ घालता। 2 ते 3 चमचे नाल्लाची सोय घालता। थोडीशी साकर घालता। हें आतां बरें मिक्स करून घेता आनी शिजोवन घेता। हें तिसऱ्याचें उदक शिजोवन घेवपाक जाय। हें पळयात, तिसऱ्याचें उदक बरें सुकल्लें आसा आनी आमच्यो तिसऱ्योय बऱ्यो शिजल्ल्यो आसात। हांव आतां तितून बारीक चिरून कोथंबीर घालता आनी बरें मिक्स करून घेता। आनी आमची तिसऱ्याचें सुकें रेडी जाल्लें आसा। तुमी नक्की करून पळयात, तुमकां आवडटलें। आनी ही रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक आनी सबस्क्रायब करात।